मुखेल वोड सोगल्या वोन वोड कोण नियाडाक आदार सोगली आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक एक वोड महान मुनीस करूंक आवडेतात देखून ल्हानूच आसतना भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवंक वावुरतात वोड वोड शाळेंत वो कॉलेजींत घालून ह्या त्या जाग्याचेर म्युजीक स्विमींग ट्युशन्स ट्रेनींग दितात आनी तांच्या पावलांनी चलूंक शिकयतात पूण स्वर्गा राज्यान पावपाची वाट चलूंक आनी जेजूच्या शेगुण्यांनी वाडूंक कोणूच आपल्या भुरग्यांक लागीं गजाल करिनात आयच्या शुभवर्तमानांत शीस जेजूक विचारतात स्वर्गा राज्यान सोगल्या वोन वोड कोण जेजू तांकां सोडोर जबाब दिता धाकट्या भुरग्यां पोरी तुमी जायनात आनी तुमचें मन बदलिनात जाल्यार तुमकां स्वर्गा राज्यांत वांटो ना इसायास प्रवादी म्हणटा सोर्वेस्पोर येता देखून कुशालकायेन मुरगोटात सुख संतोश भोगात तो आमकां सगलें बरें तें दितलो बाग्योन पावलो म्हणटा आमकां संवसाराचे वस्तूचो हुस्को तशेंच घोवाक आपले बायलेचो बायलेक आपल्या घोवाचो आपूण कशीं एकामेकाक मानवतलीं हें पडलेलें आसा वेळ लागीं पावला देखून सोम्याक आमी कशीं मानवतलीं तें पळोवंक गरज केन्ना तरी आमी स्वर्गा राज्याचेर नियाळ करतां कसले उपाय आमच्यांनी जिविताचे चालीक लावूं येतात पयलो घरांत देवाचें उतर तेस आनी मागणें दुसरो वेळार घरांत भितर सरप सांगाता जेवप आनी एकामेका लागीं उलोवन वेळ दिवप तिसरो एकामेकाक बोगसूंक मानून घेवंक आनी दुबड्यां गोजेवंतांची आनी शेजाऱ्याची सेवा चाकरी म्हजो ताराव सोर्गी राज्यांचेर दोळे लावून ल्हान जावून एकामेकाची सेवा करून जेवूंक वावुरतलीं।